What a wonderful moment. Honorable MLA, wishing all the players all the best. Fantastic moment there. फ्रेंड्स ग्रुप ऑफ साकवाळ यांच्यानी आज साकवाळे हंगासर क्रिकेट सर्त आयोजित केली. ह्या सर्तीच्या फायनल मॅची चीफ गेस्ट म्हणून कुट्टाळेचे आमदार आतोन वाज हजर असले. Bowlers can bowl two overs each. कोण मारतो? राहुल ऑफ कोर्टालिम कॉन्स्टिट्यूएंसी मिस्टर एंथनी नवाज हिटिंग द बॉल ऑन द राइट साइड. अ व्हाट अ शॉट दिस इज. मीनवाइल द नेक्स्ट बॉल फ्रॉम कुशी थंडर. व्हाट एन एक्साइटमेंट दिस फाइनल मैच इज. ऑल द प्लेयर्स आर एक्साइटेड. Lot of excitement in the field, lot of excitement everywhere, lot of cheers over the batting side as well. What a hit this is, what a hit this is, straight drive. Young taking 20, scoring 23 runs and taking 3 wickets in 2 overs and considered only 7 runs. I'm so very happy sir. कारण वो एवरी इयर येवपाचो टुर्नामेंट आनी आमी कितें जाता आमकां सारको ग्रावंड ना कारणान आमी कितें करता हे फिल्ड जे आसा न्ही ते रेडी करता आनी ते रेडी करतना आमकां सायबाचो बीन इतलो आदार आसता इतलो सपोर्ट करतात ते आनी बरे भशेन पार करपाक दिता. वी आर व्हेरी हॅप्पी एन्ड वी थँकफूल टू सर एन्ड ऑल द पीपल हू सपोर्ट अस एवरी टायम. ह्या भुरग्यांचे म्हाका बरी उमेद दिसता की ग्रावंड सो नासतना हे आपूण रेडी करून खेळटा हांगा येवन आनी सगळ्यांचो सपोर्ट घेवन ते हांगा येवन येता आनी खेळटा तेन्ना म्हाका बरें खोशी दिसता. आमचे सरान सुद्दां MLA बाबान तांकां केन्नाय जाताले हेल्प करून बरें ग्रावंड खंयचो जाताले तयारी करून दिवची अशें म्हाकाय दिसता. कित्याक खूब ते उमेदीन खेळटा खूब वर्सां जालीं हांव पळयतां तांकां सर धा धा धांवतात ते हें हाड तें हाड करून जाता जाल्यार खंय रेडी करून तेणी दिवचे अशें म्हाका दिसता आनी कांय ना. पयले सुवातेर हांव आमचे फ्रेंड्स ग्रूप ऑफ सांकवाळ क्लब जे आमचे सांकवाळ डॉक्टर दिलीप जे हांगासर आसा आनी आमचे गांवचे वाड्याचे भुरगे म्हाका सगळे एकठांय जावन हो टोर्नामेंट घडून हाडटा. हांव खरें ताका हांव कालच्यान तान देव बरें करून कित्याक कॉन्सिडरूय करता कित्याक 8 वर्सां जालीं हे तो टोर्नामेंट अशें ऑर्गनायज करता. म्हाका दिसता तांकां इतलो जो जमी क्रिकेटाचो मोग आसा ते आमकां आयज दिश्टी पडटा. सांगपाचें म्हणल्यार हांव जाणा ताचो एक डिमांड हांगासर आसा. ग्रावंड तितलोसो बरो फीट ना तरी आसतना हे असोच म्हाका एक उगडास येयलो जेन्ना आमी हांव ल्हान आसतना आमी जेन्ना आतां तर बॅटां येयलें तेन्ना हांव चडशीं बॅटां आसलें आमी माडाची पिडे पिड्याची आमी बॅटां करून आमी क्रिकेट खेळताले तो म्हाका आयज उगडासो आयलो. खरेंच म्हाकाय दिसता हे आमचे स्पोर्ट्स जे यूथ आसा ते वयर कशें काडपाचे आनी तुमकां खबर आसा हांव स्पोर्ट्सान सदांच तर फुडें आसा जावं क्रिकेट जावं फुटबॉल जावं बाकीचे स्पोर्ट्सान हांव म्हाका एक्टीव जावपाक जाय आमचे युथाक वयर काडपाक जाय कशें काडपाक जाय पूण तरी आसतना म्हाका जाता ती भाशेन हांव ताका हॅल्प करता पूण तितलें असो हांव इतलो हॅल्प करपाक म्हटल्यार कितें हांवूय थोडी खंय तर कमी पडटा आसतलो फायनान्शियली फायनान्शियली थोडो कमी पडटा आसतलो तरी आसतना म्हजे लागीं कितें जाता ते भशेन हांव तांकां दिवपाक हांव रेडी आसा. पूण हें आमचें म्हाका जाय आमचे जे कोर्तालीम कॉन्स्टिट्यूएंसी जे यूथ जे आसा ते वयर सोडपाक कित्याक स्पोर्ट्सान आमकां एक्टीव रावपाक जाय. हांव पयले सद्या आमच्या फ्रेंड्स ग्रूप ऑफ सांकवाळ ह्या क्लबाक हांव कालजांतान दीव बरो करून उठा कित्याक ताणें म्हाका हांवें जापयलो खरेंच हांव ताचो ग्रावंडाचो तो एक हें आसा. पूण हांव आतां चिंतालो हांगा प्लेस खंय आसा वो कमदार कितें आसा वो ना हाचेर आमकां फायंड आवट करपाक पडटलें आनी ते प्रमाणे म्हाका दिसता म्हाका उमेद आसा ताका ग्रावंड दिवपाक. पूण एक जमनीचो एक इश्यू आसा तें हांव सॉर्ट आवट करून जाता जाल्यार हांव ट्राय करून ताका दिवपाक.